कशा आहे तुम्ही सगळी? समजता तुम सगळी बरं आहे म्हण. मग 3 दिवस स्कूला हॉलिडे आलोली. सम प्लॅन केलं की मस्कट बोंबा वयतली म्हण. वेलकम टू ग्राम प्लाझा उमान. Friends, welcome to my first vlog. आता दुखावा गेला कोटा. चले मुझवारा. सो यो किती ಒಳ್ಳೆ ಸಂಡೇ ಲಿಯರ್ನು ಬರಸ ತಾನು. सो काय बो सनफ्लावर फुलालोली म्हाक लायक जाली सामकी. सो यो तेंगे आउटसाइड व्यू बरोच जाता न्हू राती कळे. मागीर आमी जाम थंय रेस्टॉरंटां येयली डिनर करपाक. सो यो तेंगे रेस्टॉरंटाचो व्यू काय बरो दिसता न्हू लायटिंग बी. आणि अली आयचे थिंग आंटीक हँडशेक करून वयताले. हांव आनी मुगे दादा बेनूच वयताली कितें ऑर्डर करपा जाय. चोय चोय दादा कितको सूप एन्जॉय करून हात तो. आनी अली आतां गे नूडल्स सामके लायक जाले. आणि चोय म्हाका सामकी भूक लागलोली. चोय हांव कितको खाते गप गपको. हे तेंगे हॉटेलाचे मोजक रेस्टॉरंट. आज डिझर्ट घे आमी. Dessert papaya. ये मुझे dessert plate. सभी तो ऑर्डर है ना? आता वानी वाले या प्ले एरिया होता है. Anaira, कितको तो? आओ, मुझे नाइस पेन कर. Okay.
Which color is that? Aliyah, where is pink color? Pink, show mama pink. Yay, that is pink. And this is my letter E. चला जय आणि कोण बोले आता रूम आता निदा लिफ्ट बटन मारला पहिले या चल या भितो आता हांव तुमकां आमगेलो स्वीट दाखयता आता हांव तुमकां बाथरूम दाखयता वाव हिंगा तरी काय बरो व्हडलो बाथटब हाय फ्रेंड्स कशी आहाय सगळी मुगे नाव नायरा आणि मुगे फर्स्ट ब्लॉग हे चॅनलाचे मुगेले कोंकणी आणि इंग्लिश ब्लॉग्स बी येतले होप तू सगळी म्हाका सपोर्ट करतली प्लीज सबस्क्राइब माय चॅनल एंड मोग आसू बाय फ्रेंड्स हाय मेटची आता मी दोयताय गुड नाइट हाय एवरीवन गुड मॉर्निंग आता आम्ही चेकआउट जाता आटला तुले आता नेक्स्ट येता ती दाखवता तुमका आम्ही आता सर्वांना बाबांना झोपायलाय चल हाय आम्ही भाजीपुरी टेस्टी Where Lulu show? Where are Lulu? It's a Lulu. Oi. Aliyah.
आता आम्ही मॉल ऑफ हुमाना वयताय. आता आम्ही ई-मॅक्स आयलाय. सर किती इलेक्ट्रॉनिक्स आहे ना. छोटूसा लॅपटॉप. चल काय बघ टीव्ही हाय. बरं दिसतंय ना टीव्हीचं. असे ऑल स्पीकर हाय. बरं दिसतंय सोफा. हेडफोन हाय से. आता आम्ही शराफ डीजे येलाय. टीव्ही बरेच जाता. आता तुमकां सगळ्यांक दाखयतलें. ओके चलया. एक बरी वॉच बी हाय. आणि हेडफोन तुझा ना आमगे हेडफोन सारखे फेवरेट. फोन आला आणि टीव्ही चयता. हेडफोन वॉच आणि एक कॅमेरा. No touching, no touching. Yeah, hello Goa, yeah. We're going. We're going. Bye. दादा हिंगा सारा शॉपिंग आयलो आणि ती व्हडलो मिरर आल्लो. हांव आनी आयू डान्स करू लागोली. दादा शॉपिंग करता आणि मुगे पाय सारखे दुखता. हांव बसून हाय हांगा आणि हले आमगे घासारसान न्हिदले. चल चल मुगे दादान कितू शॉपिंग केलते. चल आता मेलाय मस्कट पिझ्झा हाटा.
पिझ्झा हवपा चलयाय. आणि अलिहान तेगे डान्स स्टार्ट केलो. आता हांव व्हिडिओ एंड करता. वेळची तुमकां नेक्स्ट व्लॉगाक. अंटील देन मोगासू. Minga garas pa bye Soli. Thank you for watching.